घर खोपींचेर झाडां कोसळपाच्यो घडणुको घडपाक लागल्या। कवळ्या हांगा एक व्हड आंब्याचें झाड खोपीर कोसळ्ळें। तशेंच वास्को सेंट एंड्रीव्स चर्ची मुखार रस्त्यार झाड कोसळ्ळें। झाड 2 गाडयांचेर कोसळिल्ल्यान गाडयांचें बरेंच लुकसाण जालां। जिवीतहानी जावंक ना। काल एक वादळ आयिल्लें तेन्ना वाऱ्यान एक व्हडलो आंबो हांगा पडलो आनी बरो मोठो आसलो। गालशिरा म्हणटा ते कवळ्या आंबो पडून एक टेरसाचें घर आसलें त्या घराचेर पडलें। 2 खोपी आसल्यो म्हणजे घरां ल्हान घरां आसलीं। ते एक घर ते सारकेंच काबार जालां। ती एकटीच रावता थंय आनी तिजें घर सारकेंच काबार म्हळ्यार तिका कमीच कमी अवरेज ते 3 लाखाचें पूण लॉस जाल्लें आसा। जालें आनी कितें हांव येवपाक भायर सरलेलें आमच्या भितर येवपाक घर पडलें। आंबो पडलो। आंबो पडून बेगीन बॉम्ब मारून म्हाका भायर काडलें। आख्खें घर सगळें मोडलें गेलें। सगळें मोडलें। पडटलो आदार ना आनी दितलो आदार ना। एकटेंच हांव न्हिदपाचो आदार ना। काल हांगा 3:30 वारो येवन एक खूब वर्सांचो आंबो आशिल्लो। तो आंबो काल तो वाऱ्याचेर तो पडलेलो आसा ते प्रमाणे घराची एक स्लॅपाची डॅमेज जाल्ली आसा। ते सायडीन एक घर आनी एक खोप आसा। तशें आनीक एक खोप आशिल्ली ती डॅमेज जाल्ली आसा। आमी हांगा कवळे येयले पयलीं तेच्या घरार व्हडलो आंबो पडलेलो आहा पूण तेच्या उपरांत तेजी 2 खोपी आनी वाट मातशी बंद जाल्ली। आमी इमिजिएटली काम स्टार्ट केलें। तर 25 ते 30 झाडां आमी ट्रीम केली आनी जी डेंजर जाली ती कट केली हेल्प ऑफ MPT आनी गोवा म्युनिसिपालिटी क्लिनी खातीर। पूण हे आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट तें आयज पडलें आनी 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें। ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा ते वाचले जाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हे जावपाचो कांड जावपाचो। म्हाजें नांव संतोष नांबियार। हांव जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पार्क केलो आनी आतां लिना हॉटेलार चाव पिवपाक गेलो। चाव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून जाल्यार झाड पडलें जातालो। हांव मातसो फुडें जाता खंय तरी झाड बँड जावन पडलें। एक्चुली इतलें बॅड लक म्हणपाचें आनी गूड लकूय म्हटल्यार जाता। वास्कोन ऑलमोस्ट आमी रिस्क जी झाडां आहा पळय सगळीं ट्रीम केलेली आसा। हें एकूच खंय तरी उरलेलें आनी ते सायडीक आसलेले एक्चुली पूण फुडें हॉटेल आसा आनी तो 2 जाण ते चायेक गेल्लेले। गोवा 365 खातीर कृष्णान नायक, हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।